बरोबर झाला नाही फोटो काढतात ते पॅनल आणणार डिप्युटी सरपंचाक अनअपोजिले संपादन नाईक आणि सरपंचात 2 कॅन्डिडेट आहे विद्याधर अलीकर आणि मिनिनो क्लासो तातूंमध्ये फाईट केली पण म्हाका 7 पडली आणि विद्याधर अलीकराक 4 पडली. ओके लास्ट एका कितें मातशें कन्फ्युजन जालें आनी कितें जालें आतां तुमचें जालें सगळें व्यवस्थित ना लास्ट कन्फ्युजन कितें लास्ट जालें इलेक्शन जाता आनी तांकांय बी उचल्या आन्सर दिवपा पडटा सो एज पर तेंगे कायदेपण तेमी ती स्टॉप केली तांचो तातूंत गुन्यांव ना सो एज पर द शेड्यूल ते गेले आनी ती बंद उरली. ओके सो आतां ही तुमची पंचायत आसा ती तुमी कितें म्हणटा ताका बॅक्ड बाय कोण आसा काय कशी कितें इंडिपेंडंट ना आमची पंचायत सद्दां आतां आमी हेल्प ऑफ एमएलए वयतले आमी इंडिपेंडंट आसा सद्या कसलीय उदरगत करपाक आमी एमएलएचो आदार घेवन फुडें वयतले. आमची दावली डिगरपाली पंचायत न्यू सरपंच आयला आनी आमचो शाही सरदार फाटी रिजायन जालो. न्यू सरपंच बाब मिनीन क्लासो आनी तशेंच बाय संपदा अनअपोजिट डेप्युटी सरपंच आनी लास्ट टायम आमचे इलेक्शनाक कांय हें जालें आनी आमचे पंचायतीन चडशे ST आसा ट्रायबल्स आनी आमी आमचे ST सपोर्टाचे म्हाका दिसता तो मिनीन जिखला आनी कांय उंच कास्टाचे मनीस आमकां हिंगा डिवायड एंड रुल्स करताले पंचायतीन आनी ते आतां आमकां बंद करपाक जाय कित्याक एक मनीस आसा की तूं फकत आमचे कास्ट डिवायड करपाक सोदता आनी आमच्या आमदारा लागीं मागता सरपंचाक सदां तेणी कसले डेव्हलपमेंटाक हेल्प करचो आनी कांय डिवायड एंड रुल्स करचे न्हू कित्याक आमची डवरली मोस्टली ST समाजान भरिल्ली आनी तशेंच आमचे मुस्लीम भाव आसा हिंदू भाव आसा सरपंचान तांकां सगळ्यांक एकठांय रावन तेंचे कामां करची आनी तांकां कसली गरज पडली तांकां हेल्पय करचो. तेच भाशेन हांव सगळे 11 मेंबरांक देव बरें कर म्हणटा कित्याक हे कॉन्टेस्टांत भाग घेतलो तेंच्यांनी आनी बरो सपोर्ट केलो सपोर्ट करुना तेन्ना पूण हांव म्हज्यो हे फुडें 11 मेंबरां मागणां घेवन एमएलए करून उरलेलीं कामां सगळीं जी जायत्यो फायली पेंडींग आहा त्यो आमी ट्राय करतले जाता तशें एमएलएच्या आदारान कंप्लीट करतले. वोटींग जालें भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार आशिल्लो विद्याधर आल्लेकर आनी संपदा नायक हे अनअपोज आयले आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे 4 पंच आसात तांणी 4 आमचे विद्याधर आल्लेकराक वोटींग केल्लें आसा. बाकीचे वोटींग खबर ना कोणें कितें केलां तें कांय ना. डेप्युटी सरपंच तुमचो डेप्युटी सरपंच संपदा नायक जाला आनी सरपंचा खातीर आमी विद्याधर आल्लेकर आमचो कॅन्डिडेट आशिल्लो पूण 4 मतां पडलीं. म्हाका दिसता आमची जी एक संघ मतां भारतीय जनता पार्टीचे आमी 4 जे पंच आशिल्ले ते एक संघ ताजे बरोबर रावले. आतां कोण दिसता मिनीन ताका 7 मतां पडली. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.